वेलकम टू माय चॅनल. आणि आयज न्हू आमगे संडे स्पेशल आणि आयज ग्रँड पेरंट्स डे न्हू. सो आयज आमी चिकन बिर्याणी करपा चिंतिला. सो चिकन दम बिर्याणी करताय. आणि सकाळी मामी डॅडी आम सगळीं मिसा गेलोली आणि मिसा सायन आयज थिंगा कोपला आमगे ग्रँड पेरंट्स डे सेलिब्रेट केला फ्रेंड्स. सो थिंगसा येन मागीर च्या बी पिली, ब्रेकफास्ट बी केलो आणि आतां लंचा टायमार बिर्याणी चिकन दम बिर्याणी करपा हे कोता. सो हांव तुमकां दाखयता मुगे चिकन बिर्याणी. चिकन घेयला, सॉल्ट घायला अकॉर्डिंग टू युअर टेस्ट आणि मागीर न्हू फ्रेंड्स जिंजर गार्लिक पेस्ट घातले. चिकना बरें मीठ लायन घेयाय आणि मागीर तितून हाफ पॅकेट जिंजर गार्लिक पेस्ट घालाय. फ्रेंड्स हांवें जिंजर गार्लिक पेस्ट घायला, हाफ पॅकेट घेयला. आणि तुमकां चिकन सुबेज घेयल जाल्यार तुमी जिंजर गार्लिक फूल घायल्यार जाता. सो मुगे थोडे 1.5 kg, सो हाफ घेयला. मागीर न्हू फ्रेंड्स हांव चिकन बिर्याणीचो सुहाना चिकन बिर्याणी मसाला घाता. फूल पॅकेट लायता मॅरिनेशना, फूल पॅकेट घाता. फ्रेंड्स हांवें सुहाना बिर्याणी मसाला घालून हांवें रेड चिली पावडर घायला, 1 स्पून घायला, 1 टेबल स्पून घायला. आणि मागीर हल्दी पावडर घाता, हाफ टेबल स्पून. तेज फाटल्यान फ्रेंड्स हांव कोरिएंडर पावडर घातले, 2 टेबल स्पून घातले. मातशें सुबेज घालाय, बरें येता, फ्लेवर बरें येता, टेस्ट बरें येता. सो कोरिएंडर पावडर हांवें टेबल स्पूनान घायना, हांवें जस्ट मुगे अदमासान घायला म्हाका कितू जाय तो. सो फ्रेंड्स हें सगळें घालून कड घालपाचें. मसालो सगळें घालून म्हणटकू फूल कप बूक कड घायला हांवें, एक कंटेनर भर. कित्याक जितू कड एक्स्ट्रा घातलें तितूंतली ग्रेवी बरी जाता आणि बरो फ्लेवरूय येता आनी चिकन सॉफ्ट जाता. सो फ्रेंड्स हितू हांवें दाखोवना लिंबू घालतो, हाफ लिंबू घालून दवरला, हांवें मॅरिनेट केला. सगळें हांवें चिकन बरें करून मॅरिनेट करून राती कडेन लायन दवरपाचें आणि सकाळीं उठून मागीर यूज करपाचें चिकन बिर्याणी करपाक. सो फ्रेंड्स चिकन न्हू हांवें मॅरिनेट करून ओवरनायट दवरलेलें. सो बरें रायस बॉयल करता तितूंत हांव ड्राय स्पायसीस घाता, वेलची, शाई जिरा, लवंगां, मिरयां. उदकां मातशें स्टीम येयलें म्हणटकून तितून सगळे ड्राय स्पायसीस घालपाचे. आनी मागीर हांव तितून लेमन कट करून घातलें, फ्रेश लेमन कट करून घातलें, बारीक बारीक स्लायस पीस मारून. आनी मागीर थोडीशी कोथमीर घातलें, पुदिना घातलें बारीक चॉप करून. आनी 2 मिरसांगे कुडके घायले आनी इल्लेशें तेल घातलें. आनी सगळें मागीर मातशें स्टीम येवपाचो आनी एक 5 मिनटां दवरपाचें. आनी मागीर रायस घालपाचो. फ्रेंड्स रायसा इल्लें तेल घालपाचें आं. सो तें न्हू तेल घायल्यार कितें जाता, रायस स्टिकी जायना. सो इल्लेंशें तेल घालपाचें रायसा बॉयल करता तेन्नाच. मीठ घायला हांवें मुगे रायसा प्रमाणे मीठ घायला, 2-3 कुलेरबो घायला हांवें. सो फ्रेंड्स हांवें न्हू 8 कांदे घेयले आनी अशें करून बारीक बारीक लांब कातरले. ते बी दिसता कोत्ताय न्हू. सगळो ऑनियन बरो करून फ्राय करपाचो, रेड करपाचो. आनी कोरिएंडर कातून दवरला, बारीक केला. 1 चिली बारकेली आनी जिंजर गार्लिक पेस्ट आनी पुदिना, मिंट आनी हेचोय टोमॅटो हाफ घेयला. सो फ्रेंड आतां हाचो सगळो कांदो भाजपाक घाता, फ्राय करपा रेड घालून सगळो फ्राय करपाचो. फ्रेंड 8 कांदे घेयले हांवें भाजपाक, 8 ऑनियन्स घेयले हांवें. सो आमगे चिकन बिर्याणी आमगेली 1 kg हांव करता. सो रायस 1 kg आनी चिकन 1.5 kg घेयला हांवें. हांव डीप फ्राय करना फ्रेंड्स, हांव अशें शॅलो फ्राय करता. मातशें ऑयल सुबेज घाता आनी रेड जावपा सारका फ्राय करता बरें.
याचे फ्रेंड्स थोडेशें मीठ उडयता. ऑनियन मातसो बरो रेड जाता मीठ घालून तसो. कांदो न्हू बरो भाजून घेवपाचो, तांबडो जावपाचो, ताका बरो भाजपाचो. तो भाजलो म्हणटकूच मागीर ताका काडून घेवपा सेपरेट. मुगे रायस कूक जाला आनी हांवें चड कूक करून गेलो ना, 75% एस कूक केला, मातसो निबोर आहा. सो फ्रेंड्स हांवें न्हू लवंगां घेयले, मिरयां घेयले आनी वेलची, टिकी, जिरें आनी दगरफूल आनी जायफळ हें सगळें हांवें खडा मसाला घेयला आनी कांदो बरो ब्रावन जालो फ्रेंड्स, ताका हांवें बरो भाजून घेयला आनी तेच तेलान न्हू हांवें फोण्णां घातात. हांव जिंजर आनी गार्लीक क्रश करून हांव ते तेलां फोण्णां मारता आनी न्हू फ्रेंड्स तें फोण्णां बरें भाजून घेवपाचें. जिंजर आनी गार्लीक घालून बरें ब्रावन जावपाक जाय आनी मागीर तितून हांव सगळे ड्राय स्पायसीस आहाय ते फोण्णाकू घातले आनी तेय मातशें रोस्ट करून घेतले. फोण्णां बरें भाजून जाल म्हणटकूच तितून चिकन मॅरिनेट करून दवरलो आहा तें तितून घालपाचें आनी मातशें स्टीम करपाचें. चिकन बरें न्हू मिक्स करपाचें फोण्णाकू घालून आनी मागीर ताका स्टीम करपा दवरपाचें आनी तेजे मागीर न्हू फ्रेंड्स बरें शिजलें म्हणटकूच उदक सुट्टा चिकनाचें. तेजे उदकाचेरूच मागीर आमगे ग्रेवी येयशी आनी थंय थोडें उदक घालपाक जाय, चड घालपा पासून पडना कित्याक चिकन स्टीम जालें म्हणटकूच चिकना मागीर न्हू कोरिएंडर घालपाचो बारीक कट करून, पुदिना घालपाचो चॉप केलेलो, 2 ग्रीन चिली कट केले त्यो घालपाच्यो आनी टोमॅटो घालपाचो कट केलो आहा तो आनी जो फ्राय करून ऑनियन दवरला तो ॲड करपाचो आनी मागीर सगळें बरें मिक्स करपाचें फ्रेंड्स. मागीर न्हू फ्रेंड्स मातशें ताका धांपून मातशें स्टीम करपाचें. स्टीम जालें म्हणटकूच तो ग्रेवी कितू जाय ते भशेन तुवें उदक घालपाचें आनी मागीर ग्रेवी करपाची कितू तुका पातळ दाट जाय ती आनी तितून न्हू तुवें इल्लोसो गरम मसालाय घालपाक जायो, चिकन गरम मसाला थोडोसो उडोवपा जायो टेस्टाक आनी सुहाना मसाला, बिरयानी मसाला मातशें आनी हांवें थोडो आनी ॲड केलेलो कित्याक म्हाका मातशें उणेंच लागलो. सो हांवें मागीर आनी घाल तितून चिकन सुहाना मसाला बिरयानीचो. चिकन शिजलें मुगेलें ग्रेवी हांवें म्हाका मातशें पातळ दवरल्या, मातशें रायसा वांगडा बरें लागता ग्रेवी. सो आतां हांव लेयरींग करता. रायस घेयला वायट रायस, तितून बेरिस्ता फ्राय केलो ऑनियन, कोरिएंडर घायला, थोडीशी मिंट लिव्स घायले आनी रायस कलर रायस केले हांवें, येल्लो कलर, ऑरेंज कलर आनी ग्रीन कलर हांवें रायस केले. फ्रेंड्स हांवें थोडे फूड कलर यूज केले रायसान आनी मागीर हांवें फ्रेंड्स चिकन घायला, चिकनाचो लेयर घायला, सेकेंड लेयरान चिकन घायला. तेजे पयलीं हांवें थोडीशी घी यूज केला, अमुला घी घायला हांवें थोडीशी चिकन घालून मागीर फ्रेंड्स तितून हांवें थर्ड लेयर केला रायसाचो परतो. सो आतां हो फायनल मुगेलो थर्ड लेयर मुगे रायस, प्लेन रायस घायला हांवें आनी फूड कलर लायलेलो रायस घायला, उरलेलो ऑरेंज कलर घायला रायस, मुगे येल्लो कलर मुका उलटो घायले, सगळे कलर आहाय ते रायस घालपाचे. रायस पॅन जालें म्हणटकूच फ्रायड ऑनियन घायला हांवें, फ्रायड ऑनियन घायला सगळो उरलो तो आनी मागीर हांवें तितून कोरिएंडर लिव्स घायले. कोरिएंडर लिव्स जालें म्हणटकूच हांवें मिंट लिव्स घायले, पुदिना बारीक चॉप केलेले आनी मागीर जायफळ घायलें, जायफळा पावडर क्रश केला आनी जायफळा पावडरान एक वास आनी फ्लेवर बरो येता फ्रेंड्स. सो हांवें तो वयल्यान
मिस्टर हें घायला पावडर घायला आनी मागीर वयल्यान हांवें लास्ट घी घायला आनी न्हू फ्रेंड्स हें सगळें जालें म्हणटकूच ताका मागीर हांवें दम दिवपाक दवरला. सो फ्रेंड मुगे बिरयानीचे रेडी दम दिन जाले आनी मुगे भयणीन हाचो रायता केला. सो हे फ्रेंड्स मुगे बिरयानी तुमकां कशी दिसतली कमेंट करून सांगाय म्हाका आनी चेंज येवपा लागोली बिरयानी हाताय ती.